भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताच्या विणे आयिल्ली ना. रसल्या हर एक वस्तून ताच्या तावन जीव जोडला आनी तू जीवस मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. John chapter 1 verse 3 and 4. John chapter 1 verse 3 and 4. सकाळीच्या वेळार ह्या उतराचेर आज बरोवसो दवन आमचो दीस आज आराम करता आसतना उतार आपुरबायचे जण एकल्या अशें म्हणटा की सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. जे कितें संवसारांत आसा आकाशच्या पोंदा पृथ्वीच्या वय सगळी देवाच्या हाताखाल जाल्ली जावन आसा. परतो म्हणटा सर्व वस्तू ताच्या मरिफात जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताच्या विणे आयिल्ली ना. रसलेली खंयचीच वस्त ताच्या विणे आयिल्ली ना. परतून वर्स 4 म्हणटा रसल्या हर एक वस्तून ताचे थाव जीव सोडला. कोणा थाव रसणारा थाव जीव सोडला आनी तोच जीवस मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो. हालेलुया. हालेलुया. हो संसार तासो सगळे ताचे जावन आसा. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रसन जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताच्या विणे आयिल्लीच ना. हर एक वस्त ताच्या थावन आयिल्ली. ताजे साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा देव आमकां आदार. आयची भासवणी आमी अनुभव करता आसतना कित्याक आज हे उतार इम्पॉर्टंट जावन दवरता म्हणल्यार सगळ्या संवसारी तात्कालिक वस्तूचेर आमी इतलो भरोसो दवरता. कित्याक हांव सांगता म्हणल्यार
बोर एका जाग्यार बोर खणूक आसली आनी बोर खणूक आसतना प्रत्येक तरां बोर खणूक सगळें तयार केलें. तयार करता आसतना एकल्या कोणाक आपयलें आनी म्हणलें की इल्लेशे पयशे त्या सुवातेर कांडोर म्हळ्यार थंयच मुखार देवूळ आसा त्या देवळाक इल्ले पयशे काडून कित्याक म्हळ्यार बरें उदक येवच्या खातीर. बोर सकाळी 10 वरां खणूंक सुरू केली. 12 जाली, 2 जाली, 4 जाली, 7 वरां जाली, इल्लेशें उदक येवना. म्हज्या मोगाचें वेस्ट जालें. ताच्या मागीर आनीक 2 दिसांनी आनी कोणें सांगलें असल्या सुवातेर उदक आसा म्हणून. आनी त्या उदक दाखयताल्या मनशांनी सांगलें की वयर एक सुवात आसा थंय तुवें कितें म्हणी कांड दवरची. आनी परतून आनी इल्लें कितें कांड दवरलें आनीक सुवातेर बोर खणूंक सुरू केलें. थंय सगळो दीस वेस्ट आनी सगळे पयशे वेस्ट. बोर उदक येवंकच ना. म्हज्या मोगाचें ती फेल जाली. ताणें चिंतलें की आनी ह्या जाग्यार बोर कितले बोर काडल्यार उदक कस येना. आनी हे कुटुंबांतलो सांदो पडटा रिटेडे वचून आयिल्लो मात्र ताणें तांच्या घरा एंट्री केलें. उलयता आसतना ते म्हणाले की 2 कडेन आमी बोर खणले बिलकुल उदक कस येवना. तो म्हणालो ना एक काम करा तुमी एक डिसायड करा आमी येवच्या हप्त्या रिती रे वता म्हणून चिंता विश्वास दवरा आनी म्हाका तुमी खंय बोर खणटात बोर त्या मिशन सगळें हाण जावं न्ही बरें करून बायबल घेवन वचा आनी देवाचें तर वाचा 100% थंय उदक येतलें. हांगा कितें न्यू कित्याक तेणें मागणें आयकोना. म्हज्या मोगाचें कितेंय तांकां भोगलें येस म्हणून. आनी त्याच दीस सकाळी हे आमचे सकाळीचे मागणें ह्या भावान घालन दिलें. आनी त्या दिसाच ते वर्ड ऑफ गॉड की देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हज्या मोगाचें तांणी मिशनाक आपयलें जागो तांणी ते थारयलो. कोणी न्ही तांणी मागणें केलें तांणी थारयलें हो व्यक्ती आसता पट्टा वचून आयिल्लो आनी प्रत्येक त्या जाग्यार उबे रावली आनी बायबल घेतली. प्रत्येक तरां गो बायला ती आनी हो भाव कंटिन्यू साम 121 साम 130 साम 91 सगळे वर्ड ऑफ गॉड सुमार अर्धे वोर त्या जाग्यार वाचूंक सुरू केलें. आनी ताच्या मागीर बोर खणून मिशनाक सांगलें की तांकां व्यक्तीक आतां तुमी बोर हांगा खणा. आनी बोर खणचो व्यक्ती म्हणा लागलो की हांगा उदक येना. ती म्हणा लागली देवाचेर विश्वास दवरला. देवाचेर विश्वास दवरला कित्याक सर वस्तू ताच्या मार्फत रचन जाल्ल्यो. त्या खातीर ही भूंय ताची उदक ताचें खडाप ताचें सगळें ताचें 100% ह्या स्वता उदक येतलें. उदक येतलें कित्याक आमच्या देवान खडपांतावन उदक दिलां. खडपांतावन उदक दिलां. म्हणजे तो तांचो भावार्थ एका मिनटान चड न्ही थोड्याच वेळान ताचो भावार्थ उपसालो. म्हज्या मोगाचें बोर खणूंक सुरू केली. सकाळी म्हज्या मोगाचें सुमार एक्झॅक्टली 3:15 जाता आसतना इतल्या बरें झरींतले उदक आयलें की सगळी सरप्रायज. त्या सुवातेर आसता सगळी सरप्रायज. नेबर सरप्रायज अनभवती सरप्रायज सगळी सरप्रायज. देव तुज्या खातीर एक आश्चर्य करतास. कित्याक बुडास सवऱ्या कित्याक म्हळ्यार आमी चिंताव आमच्यान जायना थंय जायना भूंयत जायना जाग्यान जायना बिजनेसान जायना आनी खंय जायना आनी खंय जायना सगळे ताणें रचले. सर वस्तू ताच्या मार्फत रचन जाल्ल्यो ह्या आयचेच आमी नोट करया. आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयली नासना. वर्स 4 रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडला आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जुवा प्रमाणे शिंपर्थान 28 ओळ आमकां 12 अशें म्हणटा की आयचे दिसा जेजून परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड. तर म्हज्या मोगाचेर त्या उजवाडांतय ह्या सकाळीच्या वेळा आमी बळवून जावं रावूंक जाय. त्या खातीर उतार आमकां अशें म्हणटा की विळापाच्या पुस्तकांत 23:22 लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जाणकल्या उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदीस सोंपना ताच्या काकुतीक केदीस अंत ना. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 सर्वेस्पराचो विस्वासी मोग केदीस सोंपना ताच्या काकुतीक केदीस अंत ना. ताच्या काकुतीक केदीस अंत ना.
हर एक दिसा ताची काकूत आमच्या जिवितान व्हडल्या रितीन वाळून येता आसा. हर एक दिसा ताची काकूत आमच्या जिवितान विंगड रितीने काम करते आसा. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20, मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 आमकां उतार अशें म्हणटा की पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान तुमकां भलायकी मेळटली. तर म्हज्या मोगाचेर आज पातय येवया त्या सुम्याते सगळी वस्तू ताणेर आसतात. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 सगळी वस्तू ताणेर आसतात. ताच्या मरिफात सगळी वस्तू ह्या संवसारांत जाल्ली. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 अशें म्हणटा की सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. सगळे आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. सकाळच्या वेळार अर्घ्यात या आणि म्हणा सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. तुवें घेवची वखदां आनी तशेंच आयचो शुक्राचो दीस तुवें हाता घालचें काम, तुजो बिजनेस, सगळें तुवें जिवीत जावं कोणा ऑपरेशन आसा सगळे सुमेच्या समर्पित करा. आनी जावं इंटरव्यू आसा, विजा वेट करते आसाय, राखोन आसाय, सगळे वडातला विश्वास म्हणल्या सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो. आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताच्या विणे आयली ना. ताच्या विणे आयली ना. रसले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव जोडला. रसले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव जोडलो. आणि तो जीवस मनशाकुळाचो उसवाड जावंक पावलो. मनशाकुळाचो उसवाड जावंक पावलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक कावळो एक रुकार बसून हर एक दिसा रडटालो. त्या रुखाच्या मुळात एक ऋषी, एक साधू बसून आसलो. आनी एक वयर पळयत आसतना हो कावळो रडटा. दुसऱ्या वयर पळयत आसतना कावळो रडटा. तिसऱ्या वयर पळयत आसतना कावळो रडटा. आनी हे साधून विचारले कित्याक रडटाय बा, कित्याक रडटाय? हांव 3 दीस पळोवन आसा, कंटिन्यू रडोन आसा, कित्याक? तेच कावळो म्हणा लागलो की म्हजो मोग करतली कोणूच ना, मुझे बसाबस करतले कोणूच ना. सगळे म्हाका हेट करते आसात, कोणी म्हाका लायक करनात, कोणी म्हाका पळयला रे, कोणी म्हजो मोग करना. तेकाच साधू इतल्या लोकांक तूं बरें करते आसाय, एक पुटी म्हजें रूप तूं चेंज कर सोड, म्हाका कावळो नाका, एटलिस्ट दुसरे खंयचे म्हण एक वस्त कर सोड. आनी तेकाच साधू म्हणटा की 2 वस्तू तुवें करीशी. वस पयले नविलू ह्या पिकोवका लागीं वस आनी सांग तुवें जिवितांत कितलें समाधान आसा, कितलें सूख आसा, कितलें संतोषान आसा म्हणून एक पुटी विचार. आनी हो कावळो गेलो पिकोवका लागीं, विचारलो वाव तूं कितलो सोबीत आसाय, तूं कितलें बरें न्ही तुका, सगळे लोक तुका पळयते आसात, फोटो काडटे आसात, सगळें न्ही कितलें बरें न्ही तुवें जिवीत. तेकाच पिकोक दोळ्यांत ते तुका घाल म्हणा लागले की वय तुका भोगता, हांव संतोषान आसा, हर एक दीस म्हजो जीव हांव रिस्कार घालते आसा, हर एक दीस कोणी म्हजी पांखां या म्हजी ती पाकळ्यो उड्डितात या उमटितात या कोणी म्हाका मारतात, कितेंय करतात, हांव भिरांतीन जियेते आसा. तुजें जिवीत कितल्या बरें, तूं एक सायडी बसल्यार वरां बसून रावयेत, कोणी तुका तंटे उपाद्र करूंक येना. परतून हो कावळो आयलो असमाधानान या साधू लागीं. ताका साधू म्हणालो दुसरें तूं एक हमसा लागीं वच आनी प्रत्येक ते विचार तुजें जिवीत कितलें न्ही उदकार बरें गोपी खातें आसय, मासली खातें आसय, सोबीत आसय,
वसनी विसान आनी हो कावळो आमचा लागी गेलो आनी म्हणा लागलो की कितले सोबीत आसाय हे उदकां कितल्या बरें वाळच्या उदकां खेळटे आसाय मस्ती का ते जाय चल्ले तुका सगळें आसा आनी कितलो सोबीत दिसून आसाय तेकाच हे आमचा म्हणा लागली हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत समस्या आसा कोणीय म्हाका मार जिविशमान व्हरूंक शकता या खंयची वस्त म्हाका अटॅक करूंक शकता हर एक दीस म्हजो जीव हुस्कार घालता आसा तुजें जिवीत कितलें बरें एका रुकार बसतात वरान वरां तुवें बसये तुका कोणी फातर उडयनात कोणी तुका उपाद्र करिनात या कोणी तुका खंयच्या रितीन तंटे करिनात तुजें जिवीत कितलें बरें न्ही तेन्ना कावळ्याक कळ्ळें की सगळ्यांच्यान हांव एक लकी जावन आसा सगळ्यांच्यान वर्थ हांव जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा आमच्या जिवितांत जायते पोटी अशेंच चलोवन आसा म्हज्या जिवितांत कांयच ना हांव त्याच लेवलार आसा म्हाका काम ना तो पळय थंय पावला ताच्या जिवितांत कितली पिडा आसा त्या जिवितांत कितले टेन्शन आसा त्या जिवितांत कितले इरार आसा ते आमकां कळीत ना आमचो नेबर सांफ्रो वयल्या मट्टार पावला ताच्या घरान कितले दोंपळे आसात आमकां कळीत ना जायते पोटी हर एक दिसा आमी एकामेकाचेर बोट चुकते आसा एकामेकाक आमी सांगता आसा तो पळय हांगा पळय थंय पळय तशें जाला ना म्हज्या मोगाच्यो ह्या सकाळीच्या वेळार एक घडी आमी चिंतून पळोवया देवान आमकां रचला ताच्या तावन रचलेली हर एक वस्तून जीव सोडला आनी ताणें हर एक दिसा कितें आमकां जाय ताणें आमकां फावो केला एक घडी आमचे दोळे धांपया हात आमच्या काळजांत दवरया आनी म्हणया वळा प्रत्येक तरा हांव तयार आसा तुमी आसला तशें हांव एक्सेप्ट करूंक तयार आसा सांफ्रो जायते पडी ताचो घोव पळय सगळें करता म्हजो घोव युजलेस कामां ताची बायल पळय सगळें करता म्हजी बायल पळय कांयच न्ही जायते पडी आमी जज करते आसा ह्या सकाळच्या तातूंच आमी खरगाते आसा तातूंच आमी सोलवाते आसा तातूंच आमी कश्टाते आसा ताचो झगडी झुजा उपसाते आसा ल्हानशी शिकोण सकाळच्या मुच्यान तुझ्या काळजा भितर रिगोवन दी मात्र न्ही आसल्यांतच देवाक अर्घा दिया आसल्यांतच आमी संतोष पावया जावफ्रो आज तुझ्या बँकात 2 लाख आसा संतोष पाव आज सिर्फ एक शुगराची पिडा आसा संतोष पाव तुका हार्ट अटॅक येवना नाही जावफ्रो जे कितें ल्हानशी पिडा आसा कश्ट आसा ताकाच देवाक आमी अर्घा दिवया ओडोडली पिडा या मारेकार सकत आमच्या जिवितांत जैत उरूना नाही एकडी आमचे दोळे धांपया आनी ते जेजू सांगा हांव तयार आसा जेजू आसल्या तशेंच हांव स्वीकार करता कित्याक हर एका दिसा तुजो मोग वेगळो जावन आसा तुजो विस्वासी मोग तुजो विस्वासी मोग वेगळो जावन आसा म्हणून मागया वळा जेजू जेजू हांव तयार आसा मलाकी 3:20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या न्हय सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 27 म्हजो निवास तांच्या मोदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांच्या मोदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली Lamentation chapter 3 verse 22 सर्वेस्परस विश्वासी मोग केदी सोंपना सर्वेस्परस विश्वासी मोग केदी सोंपना ताची काकुती केदीच अंत्य ना जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू We praise and thank you Jesus glory हांव तयार आसा जेजू आसल्या तशेंच जे कितें म्हज्या भितर आयला सगळें मोगान स्वीकार कर तुका अर्घा वाकडी स्तुती करूं हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू
हर एक आमच्या जिविताला पिडा ते जेजूक देऊया आणि जसे आम्ही आसा तसेच आम्ही एक्सेप्ट करूया. हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा. मोगाळ जेजू, या सकाळीच्या वेळा हांव तयार आसा कशे आसा तशेंच हांव म्हाका एक्सेप्ट करता, स्वीकार करता. हे म्हजे कुटाम तुवें गेले जसे आसा तशेंच हांव एक्सेप्ट करता. जावं फ्रॉम म्हजो घोव, जावं फ्रॉम म्हजे बायल, जायते आज सोडून जावनूच आसा, अप एंड डाऊन जावनूच आसा. आज त्या सुमी आसा जसे आसा तशेंच हांव एक्सेप्ट करता. जेजू, जेजू हांव एक्सेप्ट करता. तुजी सकत आज मुजेर वते सोम्या. पवित्र आत्म्या आज मुझे देवने सगळे माग्या. पवित्र आत्म्या हालेलुया. दैविक सर्गीच्या आत्म्या मुझे जिवितान देवने. बळवंत आत्म्या मुझे जिवितान देवने. सगळे आमच्या दोळ्या आम्ही धांप्या, हात आमचे उक्ते दवरून या सकाळीच्या वेळा पवित्र आत्म्याची भरती आम्ही अनुभव करूया. आणि आयसो दीस देव तुका आनी म्हाका चलोवन व्हरतलो. तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तो पवित्र शिकयतलो. तो पवित्र आत्मो ह्या वेळा तुका जागयतलो, धैर्य दितलो, फळ दितलो, घटाय दितलो. आयसीयूत आसल्यानो, व्हेंटिलेटर आसल्यानो, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा किमोथेरपी आसा, कोणा डायलिसीस आसा, विंगड अस्कत काय पिडेन कष्टातल्या हर एकल्या भावनेची ते दैवी सकत वळण दी म्हणून जाणकली सांगात्या म्हणून म्हणया वळा. हालेलुया. पवित्र आत्म्या हालेलुया. पवित्र आत्म्या हालेलुया. ये पवित्र आत्म्या देवने सकाळीच्या वेळा आज आमची काळजा मना उसवाडाय. दैवी शक्तीन आज आमकां भर, तुझ्या ध्यानान आज आमकां भर, तुझ्या फळांनी आज आमकां भर. हालेलुया. पवित्र आत्म्या हालेलुया. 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 Praise you, Jesus. Glory. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें आसल्या तशेंच आमकां आमी एक्सेप्ट करया. आमचे कुटुंब कशें आसा तशेंच आमी अनुभव करया. उरले सगळे देव चलोवन व्हरतलो. जावं फुडें आमच्या जिवितां आमकां आमी दुरसोन घेता, जावं फुडें आमच्या कुटुंबांत आसल्या सणाक आमी दुरसता, जावं फुडें शेजाऱ्यां, जावं फुडें कुटुंबादारां. आज त्या सुमेची कृपा सकाळीच्या वेळार तुमी जाणकल्यानी मागून घेतला. तसो पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो, आमकां बळ दितलो आनी सकत दितलो आनी आमच्या अंतस्करणान आमच्या लागीं तो उलयतलो. मोगाचें न्हू सोमारात हांव प्रत्येक 7 दीस जेरिकोचे मागणे आम्ही करतले. 7 वर्ड ऑफ गॉड उसाळणी करता आसतना कोसलोन पडलो जेरिकोचो पागोर. टायटल जावं आसा कोसलोन पडलो जेरिकोचो पागोर. त्यावेळेस सगळी आमची अस्कत काय उण्यापण आमची सांकळो सगळं कोसलोन पडूं दी आनी सगळी सोमेच्या दैवी सक्तेन आमी भरतल्या. मेळया परतून दनपरां 2:30 वरां 4 वरां पर्यंत सोमेची दैवी सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया.
Praise the Lord. एक भाव आपल्या जिवितान धन्यदेवान केल्ल्या आसऱ्याची साथ दिवंक आशेता. भाव किडनी स्वेलिंगा वरवीं मस्त कश्ट नासलो आनी जेन्ना ब्रदर प्रकाश दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधना वेळार मागता आसतना ताणें म्हणलें की कोणाक आनी पुरा किडनीचे समस्या आसा ताणीं ह्या वेळार मागात म्हणून आनी भावान भक्तीपणान देवा लागीं मागलें आनी ताची किडनी स्वेलिंग उणें जालां. त्या खातीर भाव धन्यदेवा काळजाचो अर्घ दिता. जेरेमिया चॅप्टर 30:17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. भयण रिटा आपल्या जिवितान धन्यदेवान केल्ल्या आसऱ्याची साथ दिवंक आशेता. भयण रिटा कुवेट गांवांत वावर करनासली. झूज स्टार्ट जाल्ल्या निमती तिका ताच्या वावराक फाटीं वचूंक जावनासलें. त्या खातीर ती धन्यदेवा लागीं सकाळीचे 3 वरार डिवायन मर्सी करताली आनी सकाळीच्या 5:30 वरार आनी दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधनान आनी रातच्या आरायजवी जिजस मागण्यान ती खेळनासतना मागोवन आसली. ती आतां शाबीत रितीन आपल्या वावरा फाटीं पावल्या खातीर ती धन्यदेवा काळजांतून अर्घ दिता. आयजाया चॅप्टर 41:10 भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजा दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड. भयण ज्योती आपल्या भुरग्याच्या जिवितान धन्यदेवान केल्ल्या आसऱ्याची साथ दिवंक आशेता. भयण ज्योतीन डिवायन मर्सी टिमा लागीं आपल्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर आनी बरे रितीन एग्जाम बरोवंक ताणें मागलें आनी डिवायन मर्सी टिमाच पिटिशन घाल्लें आनी तिका वर्ड ऑफ गॉड जावन मण्यो चॅप्टर 2:6 कित्याक सर्वेस्पोर जाणवाय दिता. ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आनी समजणी. लूक चॅप्टर 12:12 तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये पळयत रावतना तुमकां शिकयतलो. साम 121:2 सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तिणें ही देवाचें उतरां आपल्या मागण्या वेळार निरंतरी मागलें आनी आपल्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर मागलें आनी ताच्या भुरग्यांक आतां एग्जामान बऱ्या रितीन बरे अंक जोडल्या खातीर ती धन्यदेवा काळजांतून अर्घ दिता. अर्घा तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. आराधना तुका सोम्या जेजू. द लॉर्ड. भाव मॉर्विन आपल्या भावाच्या जिवितान धन्यदेवान केल्ल्या आसऱ्याची साथ दिवंक आशेता. मॉर्विन असो भाव काम नासतना कश्ट नासलो. ताणें जायते कशें इंटरव्यू दिल्ली आनी खंयचीच इंटरव्यू फॉलो बरी जायनासली. त्या खातीर मॉर्विनाच्या भावान डिवायन मर्सी पिटिशन ग्रुपान आपलें पिटिशन घाल्लें आनी ताका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. मॉर्विन आपल्या भावा खातीर सकाळीच्या आरायजवी जिजस आनी दनपाराच्या आराधना वेळार निरंतर मागोवन आसलो. ताका आतां बऱ्यांतल्या बरें काम बऱ्या पोस्टाचें काम फावो जाल्ल्या खातीर तो काळजांतून धन्यदेवाक अर्घ दिता. आयजाया चॅप्टर 45:2 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दारांची फूट करतलो आनी लोंगडाचे आडामे मोडून उडयतलो.